घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की साम चॅप्टर 68 वर्स 19 उतार म्हणटा की सदैव जावं सर्वेस पोर दिसान दीस आमचो भार तो वयता. सदैव जावं सर्वेस पोर दिसान दीस आमचो भार तो वयता. सदैव जावं तो हर एक दिसा आमचे ओचे तो उकलता. आमी सांगूंक ना जावं फ्रो सोम्या आज म्हाका हे कश्ट आसा. सोम्या ही बेजाराय आसा. सोम्या हे खंत आसा. सोम्या आज पयशाचे प्रॉब्लम्स आसा. सोम्या रीण कारिगरां येतात. सोम्या म्हज्या भुरग्याक काम ना. आमच्यांक सांगूंक तांकां ना तितली समस्यो आमच्या जिवितांत आसा. आमी सांगूंक गेल्यार कितले सांगल्यारय पावना तितले समस्यो हर एक दिसा आमच्या जिवितांत आसा. कीर्तनांत आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 68 वर्स 19 सदैव जावं सर्वेस पोर दिसान दीस आमचो भार तो वयता. देव आमचो सडवणदार. देव आमचो सडवणदार आमकां सोडयतलो जावन आसा तो. म्हज्या मोगाचे न्हू फाटल्या एका म्हयन्या पयले 1.5 म्हयन्या पयले एका सुवातेर हांव गेल्ल्या वेळार भयण म्हणूंक लागली ब्रदर म्हाका 2 मिनटां उलोवंक आसा. 2 मिनटां म्हणटा आसतना 4 जाली. 4 जावन 6 अर्दे वर्स जाला रे तिची स्टोरी मुग्धना. म्हळ्यार एका फाटल्यान एक प्रॉब्लम एका फाटल्यान एक तितले कश्टान आसा ती. तितले समस्यान आसा ती. तितले टेन्शनान आसा ती. एका फाटल्यान एक कश्ट एका फाटल्यान एक कश्ट एका फाटल्यान एक कश्ट. आखरी ती म्हणाली ब्रदर म्हजे समस्या सांगला त्या समस्या एंडच ना. हर एक समस्येच्या वेळार आज तो देव आमकां ह्या शनिवाराच्या सकाळी आमकां म्हणटा की सदैव जावं सर्वेस पोर दिसान दीस तुझे ओचे तो उकलता. देव आमचो सडवंदा. तो आमचो जीव दिता. हर एक दिसा आमकां सवस्काय तो दिता. जेरोमिया चॅप्टर 33 वर्स 6 पळया आमकां तो सवस्काय दिता समाधान दिता. वच्चे इकडे पूण हांव तांकां वखद आनी सवकाय हांव तांकां वखद आनी सवस्काय दितलो. सवस्काय आज तुजे ओची हांव उकलता.
ते सगळे उण्यापण मुशेर घेता हांव तुका सवस काय दिता समाधान दिता आज तूं कश्ट नसय थकोन गेले जावं फ्रो हांव तुका सवस काय दिता हांव तुका समाधान दिता हर एक दिसा आमकां समाधान दिवचो देव आमच्या संगात आसता आसतना हर एक दिसा देवाक आमी अर्घ दिवचो जेरोमिया चॅप्टर 33 वर्स 6 परतून वाचचे आमी पूण हांव तांकां वखद आनी सवस्काय हांव तांकां वखद आनी सवस्काय दितालो हांव तांकां बरी करतलो हांव तांकां बरी करतलो हर एक दिसा हांव तांकां बरी करता जावं फुरो आत्म्यान ती दुखेंत आसात कश्टान आसात बाबा दंडळ्ळा हांव तांकां बरी करता हांव तांकां सोण घालचो ना हांव तांकां सांडचो ना साम 94:14 पळय आमकां भोव आपुरबायेन देवाची उतार म्हणटा साम चॅप्टर 94 वर्स 14 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पर आपल्या परजेक सोडचोच ना आपल्या दायजाक तो सांडचो ना आपल्या दायजांक तो सांडचो ना कित्याक हर एक दीस तो आमचो मोग करतलो कित्याक साम चॅप्टर 100 वर्स 5 पळय साम चॅप्टर 100 वर्स 5 आमकां म्हणटा की आपुरबायेन देवाची उतार कित्याक सर्वेस्पर बरो हर एक दीस तो बरो जावन आसा हर एक दीस आमचे वचे उखलतलो जावन आसा हर एक दीस आमची अस्कत काय पयस करतलो जावन आसा हर एक दीस आमचे उण्यापण पयस करतलो जावन आसा हर एक दिसा आमच्या समस्येक यार दितलो देव तो जावन आसा आमच्या कश्टांतावन आमकां निवारतलो तो जावन आसा आमचे उणेपण पयस करतलो आमचो देव जावन आसा त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवास ह्या गायनाद्वारे ताका सांगया कित्याक ताणें आमचो इतलो मोग केलो जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 आमकां म्हणटा की देवान संवसार असोय मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ता ताणें समर्पण दिलो एक घडीभर आमचे दोळे धांपया मोगाळा जेजू तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा दिनवास सकाळच्या वेळार हर एक आमचे वचत उखलून आसाय हर एक आमच्या समस्येक तूं परिहार कर आसाय कश्टांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन तूं आमकां राखोवन आसाय सोम्या ह्या सकाळीच्या वर्त्या दिसा खातीर म्हज्या काळजांतावन तुका अर्घ दिता म्हज्या काळजांतावन तुका स्तुती करता आयचो दीस तूं आमकां चलोवन व्हरतलो जावन आसाय राखोवन व्हरतलो जावन आसाय आयच्या दिसा तुजी महत् कार्यां आमच्या जिवितांत दाखयतलो देव तूं जावन आसाय म्हणटा सोम्याक आमी अर्घ दिवया वाकण्या दिनवासिया हर एक मनीस तुमचो पेलो मोगाच्या दिता हावलो हांवें तुमचो मोग केलो हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करचे दिता उलो मोगाच्या दिता हावलो मोग करूंक एकामेकाचो मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो तुवें केलोय तसो सेवाक जावच्या पेल्याचो जावच्या पेल्याचो सोम्या आदार दी कृपेचो आदार दी कृपेचो मोग करूंक एकामेकाचो मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो तुवें केलोय तसो सेवाक जावच्या पेल्याचो जावच्या पेल्याचो सोम्या आदार दी कृपेचो आदार दी कृपेचो आज कृपेचो आदार तो जेजू आम्हा सर्वांक आमकां फाव करून दी हांगा अशी अपूर्वाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया आनी त्या सोम्याक आज आमी अर्घ दिवया हांव कडेळतावन म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेता एका म्हयन्या पयले म्हणजे ऑगस्ट म्हयन्यांत म्हज्या दुयेची कॉलेजींतल्यान येतना पर्स बसार चोरी जाल्ली आमी मस्त टेन्शनान आसले हांव तातूंत इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट आसले तेन्ना आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन बरोवन गेल्लें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी सदांच रिपीट कर बरें ती एका म्हयन्यान ती आमकां पर्स पाटी मेळ्ळी त्या खातीर आमी धन्यदेवाक अर्घ दिता तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी तांणी आमचे खातीर मागिल्ल्या खातीर तांच्या मिसाव कामांत आमी
देवाचो आदार मागता आनी तांकां देव कृपेदान आनी भरोवन दी म्हण मागता. थँक यू जिजस, लव यू जिजस, अडोर यू जिजस, हालेलुया. लॉर्ड जेजून आमकां ह्या म्हयन्यांत 3 उपकार केल्यात. जेजूक जावं अर्गां. म्हज्या घोवाक कठीण ताप, शेळ आनी खोंकली आसली. आस्पत्रेक एडमीट केलें, तो बरो जालो. आनी म्हज्या धुवेक न्युमोनिया ताप आनी टायफॉयड ताप आनी ब्लड कावंट उणें आसलें. दनपाराच्या मागण्या वेळार ताणें हालेलुया हालेलुया म्हणून सांगूनच आसलें. त्या दळा ताचो ताप सुटलो आनी गूण जालो. हांव डिप्रेशनार पडली. म्हाका पावतें सूट जावचें वखद मेळ्ळें. इजाइया 41:10 आनी साम 119:113 वस्तुपटी सांगलें. देवाच्या उतरांक जीव आसा. म्हज्या मगाळा जेजूराया, तुका जावं अर्गां. तूंच म्हजो उस्वास आनी म्हजें सर्वस्व. हांव जियेल्यारी मेल्यारी तुजींच. ससनाच्या ससनाक तूं म्हजो जावन आसाय. थँक यू तुका जेजू. ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक आनी पाद्रपांक सगळ्यांकी जावं देव बरें करूं. जणेकले सकाळच्या वेळा साम चॅप्टर 121 वर्स 1 to 8 आपुरबेन जणेकले सांगता म्हणया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस परतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदानाच्या मेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्री तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका आतां आनी हर एका दिसा तुका राखचो, तुका सांबाळचो देव तुज्या सांगाता आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू तानिया होन्ना व्हरतावन ताका एक हाडद्यान गुळो आसलो आनी प्रत्येक तरान डॉक्टराक गेलो कळ्ळें की कॅन्सर म्हणून. आनी प्रत्येक तरान किमो जालो, ऑपरेशन जालें. हर एक रिपोर्ट भोव आपुरबायन देवान सगळ्या रिपोर्टाचेर ताची आशिर्वाद देवयली. लास्ट एंड रिपोर्ट काडटना नो कॅन्सर. म्हज्या मोगाचे न्हू कॅन्सर म्हणलें व्हरतें न्ही, गुळो जाल्लो व्हरतो न्ही, किमो जाल्ली व्हरतें न्ही, ऑपरेशन जाल्ली व्हरतें न्ही. एंडाक रिपोर्ट कंप्लीटली नो कॅन्सर. पळया कश्ट आयले, दूख आयले, इरार आयले, सलवणी आयली. ती केन्ना तिका गुळो जाला त्या दिसा आज पर्यंत ती दिसान दीस म्हणल्यार बरी देवाच्या उतरान ती बळवून जाली. देवाचे उतार कश्टाच्या वेळार आमकां आदार दिता. देवाचे उतार हर एक आमच्या अस्कतकायेच्या वेळार आमच्या सांगता बळवून जावन रावता. देवाचे उतार आमकां आदार दिता. देवाचे उतार आमकां सकत दिता. देवाचे उतार हर आमच्या कश्टाच्या वेळार आमकां आदार जावन आसता. त्या खातीर ह्या भयणीची अपुरबायची टेस्टिमनी आयकुया आनी सुमयाक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव तानिया होन्ना व्हरतां. जेजून म्हजे भयण रुजाई फर्नांडीस हाच्या जिवितांत केल्ल्या आश्चर्या विशयान साक्ष दिवंक आशिता. म्हज्या भयणीच्या हृदया लागीं एक गुळो जालो. डॉक्टरान टेस्ट करून किमो घेवंक जाय म्हण सांगलें. आमी मस्त भियेली हांव. आमी डिवायन मर्सीचें मागणें सदां न्हीद आयकत येयली हांव. आमी ब्रदर प्रकाशा लागीं वर्ड ऑफ गॉड घेतलें. हांव सर्वीस पावर सगळ्या मनशां कुळाचो देव म्हाका कितें आसात हे वर्ड आमी मस्त पावटी रिपीट करतेली हांव. आनी सबारा लागीं आमी मागूंक सांगलें. आनी म्हजे भयण किमो घेवंक वेतना हर एक पावटी ब्रदरा लागीं वर्ड ऑफ गॉड घेवन तें रिपीट करून वेतलें. जेजूच्या उतराच्या बळान हर एक किमो बऱ्या तरान जालें. किमो जाल्या उपरांत ऑपरेशन जालें. ऑपरेशन जाल्या उपरांत सगळो ताचो रिपोर्ट नॉर्मल म्हूण आयलो. इतले वर्ड अजाप केल्या जेजूक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. आमच्या पासत सदां न्हीद मागून हाडच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सर याजकांक आनी आमच्या पासत मागल्या हर एकल्याचो आमी उपकार आटयता आनी देवाचे विस्नार आशिर्वाद मागता.
ही साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक आमी देवा लागीं बोगसाणें मागता. अरिगांव जेसू तुका, होगळाब जेसू तुका, आलेलुया आलेलुया. म्हजें नांव बेनेडिक्टा, हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हजी साक सांगूंक हांव खुशी व्हरतां. म्हजी पयली साक जावन आसा. आमच्या भाड्याक अंगडीक कोणूय 10 म्हयन्यांतावन कोणी मनीस नातले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाक आमचें पेटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. तें आमी सदांय रिपीट करनासले. हांव सांगात आसा साक्रामेंता मुखार म्हजें मागणें दवरून देवा लागीं विनाती केली. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आमकां भाड्याक बेगीन जण मेळ्ळें. म्हजी दुसरी साक जावन आसा म्हज्या चेडक्याची. ताच्या कॅनडा वेच्या खातीर ताका IELTS एग्जाम दिवंक आसली, पूण तो नर्वस जाल्लो. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाक आमचें पेटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. तें आमी सदांय रिपीट करनासले. हांव देवा कारगांत ताणें बऱ्या मार्क्स काडून बेगीन ताची एग्जाम ताची क्लियर जाली. तशेंच ताचे विजाचे प्रॉब्लम जाले. ताचे डिपॉझीट पयशे केल्ल्याचे स्पेलिंग मिस्टेक जावन ताची विजा फाटीं पडली. तेन्ना आमी परतून डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी आमचें पेटिशन धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. तें आमी देवाचेर दवरून विस्वास सदांय आमी रिपीट करनासलें. सकाळीं दनपार आनी दिसा मदें. पूण देवाक जावं अर्गां वेळा पयलेंच ताची विजा जाली आनी सगळें बऱ्या तरान जावन तो बऱ्या तरान कॅनडा वचून पावलो. आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सदांच आमच्या मागण्यांत सगळ्या एंटायर टिमाक आमच्या मागण्यांत दवरता आनी देवाची आमकां वळख करून दिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी सदांच आभारी जावन आसा आनी आमच्या मागण्यांत उगडास दवरता. अर्गां तुका जेजू, होगळाब तुका जेजू, महिमान तुका जेजू, मान तुका जेजू. थँक्यू जेजस, थँक्यू जेजस. पळय ह्या सकाळच्या मोठ्या निळाक आमी लूक चॅप्टर 12 वर्स 7 आमी 1:7 आमी एक पळय आमी देवाचें उतर म्हणटा गे तुमच्या माथ्याचे केस लागून तुमच्या माथ्याचे केस लागून सक्कड मेजून दवरल्यात. सक्कड हांवें मेजून दवरला. देखून भिये नाकांत. देखून तुमी भिया नाका. देखून तुमी भिये नाकांत. देखून तुमी भिये नाकांत. एक केस जट्टा, एक केस किरला जावं फुरो हर एक माथ्याचे केस देवान लेखन दवरला. होडोर म्हणटा की आमचे सगळे वचे तो उखलते आसा. आमचे वचे तो उखलता. आमचे केस ताणें लेखन दवरला. आमी रात आनी दीस रडटाव, रात आनी दीस रडटाव, रात आनी दीस रडटाव. पळय उतार म्हणटा भो आपुरब्यान होडोर आमी आयकले हर एक दिसान दीस तुजो भार तो वयता. देव आमचो सडवणदार, देव आमचो सडवणदार, देव आमचो सडवण दिसान दीस आमचे वचे तो उखलता. हांगा म्हणटा की लूक चॅप्टर 12:7 पळय प्रत्येक तर म्हणटा की तुज्या माथ्याचे एक एक केस ताणें लेखन दवरला. मुखार देखून भिये नाकांत. देखून भिये नाकांत. देखून भिये नाकांत. देखून भिये नाकांत. भिया नाकात. देखून भिया नाकात. एक एक केस लेख केला देवाक. तुझे एक 4 लाख रिणाचे कळीत ना गी. एक एक माथ्याचे केस लेखन दवरल्या देवाक. तुझ्या दुवेक पुताय विजा दिजे म्हूण कळीत ना गी. तुझ्या माथ्याचे केस लेखन दवरला देवाक. ह्या मारेकार पिडेत सुटकाला पाहिजे म्हूण देवाक कळीत ना गी. एवरी डे हर एक दीस कळीत आसा. सिर्फ तूं तुज्या देवा तें एक जावन राव. तुज्या देवा होंदून राव. समस्येच्या वेळार, कश्टाच्या वेळार, अकांताच्या वेळार तुज्या देवा थावन मेकळे जायनाका. म्हज्या मगचे न्हू हे भोव आपुरबायची परिचय आसा. हांव गांवांत गेल्ल्या वेळार एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. हांव पूर गांवांत गेल्ल्या वेळार एका भयणीन एक टेस्टमनी ते जिविताची शेअर तिणें केल्ले अशें की ब्रदर वयल्या वयर 4 प्रॉब्लम्स म्हज्या जिवितान एकच पटी येयले. एक म्हजो पूत भायल्या गांवांत आसतो इंडियाक येवन पावलो, कामांतून काडले. दुसरे समस्ये मारेकार पिडा म्हज्या घोवाक आयली. तिसरे जावन आसा टोटली फायनान्स प्रॉब्लम. चवथे जावन आसा आमच्या घरान शांतीनातले झगडे झूज इराराय. ह्या हर एक समस्येन हांव एकलीच म्हज्या घरा मागणें करतली. फाटल्या दिसांनी एकलीच हर एक रात आनी दीस हांव खंयच्याय विशयान तकली घालूंक ना. कश्टा वयर कश्ट, कश्टा वयर कश्ट.
वाटच ना मोजावंक म्हाका. एक तो गौसीक आसा, पूत भायल्या गांवतान येयला, पयशाच्यो समस्यो, घरांतलो अनेक पूत आनी झगडे, हिराराय, सगळे प्रॉब्लम्स कितें करचें म्हण कळीत ना. खंय घर सोडून वचून एक पयलें चिंतलें घर सोडून धांवया म्हणून. दुसरें तुमचे मागण्यो सदां आयकतली. एक वर्ड ऑफ गॉड, एक देवाचे भासवण्यो म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिवंक लागले. ह्या समस्येंतल्यान म्हाका सुटका लाभूंक देवाचे उतार बळवंत रितीन म्हज्या कुडीन काम करूंक लागलें. हांवें सगळ्या कश्टां मदें घरांत व्हडल्यान मागणें घालूंक सुरू केलें. व्हडल्यान मागणें घालें. जो भायल्या गांवांतल्यान आयिल्लो पुतान ते मागणें आयकूंक सुरू केलें. आनी एक दीस म्हजो पूत म्हणूंक लागलो की मम्मी, ह्या सगळ्या समस्येंतल्यान आमचो देव आमकां सुटका लाभयता गी. हांवें म्हणलें पुता खंडीत जावन हर एका समस्येंतल्यान आमचो देव आमकां सुटका लाभयता. जेन्ना इस्रायल परचेन इजिप्ट गांवांत दोळ्यांत ती दुकां घालून हाक मारल्या वेळार देवान तांचे मागणें आयकून भासयल्ल्या गांवांत पावयला जाल्यार सैम देव आमच्या समस्येंतून आमकां सुटका लाभयता. इतलें सांगून ब्रदर 10 दिसां भितर अनेका कंट्रीक ताच्या इश्टान विजा धाडली आनी ऑटोमॅटिकली म्हणल्या बरी कशें तो गेला, कशें तो हांगातून पास जाला म्हाका कांयच कळीत ना. एक अजाप म्हणल्या बरी देवान ताका अनेका कंट्री व्हरून पावयले. दुसरें ज्या म्हज्या घोवाक मारेकार पिडा म्हणली ह्या हर एक पिडे थोडे ट्रिटमेंट डॉक्टर चेंज केलो, अनेक डॉक्टर मेळ्ळो. त्या पिडेंत जावन डॉक्टर म्हणलें ही पिडा न्हयच न्ही. हांव सांगूंक आशना पुरा. आनी तो डॉक्टर ही पिडा न्हयच न्ही, तुमी कित्याक टेंशन घेता. हांव 1 विकाचे वखद दिता. हो एकदम परतून कामाक वचूंक लागतलो. 1 विकाच्या वखदांत तो परतून उबे रावन ताच्या वावराक तो फाटी गेलो. तिसरें आमच्या घरांत मागण्याचें बळ वाडोवन येयलें. म्हजे धूव मागणें करूंक लागलें, घराचो पूत मागणें करूंक सुरू केलें. आमी सगळीं कुटुंबादारां सांगाता मेळोन मागणें केल्या. चवथें आमच्या घरांत शांती समाधान आसा. ब्रदर हर एक कश्टान देवाचे उतार म्हज्या कानाक एका हातोड्या सारके मारताले ठाण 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 करून आनी म्हणटाले की भिया नाका, हांव देव तुज्या सांगाता आसा. हांवें तुजें दुकां पळयलात, हांव तुका सोडून घालचो ना. म्हज्या मगाच्यान हे स्त्रियेचो भावार्थ पळया. येदे व्हडले समस्येचे मदें ती उबे रावन म्हणा लागली की म्हजो देव म्हज्या सांगाता आसा. म्हज्या देवाची उतरां म्हज्या काळजाक मारते आसा, म्हज्या कानाक मारते आसात. म्हजो देव म्हज्या सांगाता आसा. वय म्हज्या मगाच्यान आज आमच्या जिवितांत समस्या येयले व्हरते न्ही, समस्येतून भायर हाडच्या, समस्येतून परिहार करच्या देवाक सदांच अर्घ दिवंक जाय आनी ताचे सांगता आमी विस्वासी रावूंक जाय. पळया आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 16 पळया. आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 16. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळवाचेर बरयलां. हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळटाचेर हांवें कांतयलां. तुजे वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. तुजी वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. तुजे पुनर्निर्माण करतले आज म्हणटा की देवाचे उतार आमकां पळय तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळटाचेर हांवें कांतयलां. आज तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोला देख जावन आसाय. परतून पळया म्हज्या मगाच्यान साम चॅप्टर 139 वर्स 14 आमी एक घडी पळया. साम चॅप्टर 139 वर्स 14 पळय एक घडी. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय. देखून हांव तुका अर्घ दिता. हांव तुका अर्घ दिता. म्हज्या मगाच्यान उतार हांगा म्हणटा की तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलाय. विचित्र रितीन रचलाय म्हळ्यार देव हर एक घडी म्हजेर आनी तुजेर नदर लावन आसा. हर एक घडी म्हजेर आनी तुजेर तो नदर लायन आसा. विचित्र रितीन तुवें म्हाका रचलें, अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय. देखून हांव तुका अर्गयता. विस्मीत तुजी कृत्यां हे हांव खरेंच जाणा. विस्मीत तुजी कृत्यां हे हांव खरेंच जाणा. म्हज्या मगाच्यान कशें ह्या भयणीच्या कश्टांत तो देव आदाराक आसलो, ह्या भयणीच्या समस्ये मदें कशें देव आदाराक रावलो
ह्या चारय समस्येंत एकच घडये भितर देवान सगळें नापयस केलें. केदळा तिच्या पुताक ती म्हणा लागली की पुता इस्रायल परचेन उलो मारलो देव तांचे मागणें आयकून इजिप्टांतल्यान भायर काडले वयसरार सेम देव आमच्या मदें आसा. आपल्या पुताक ती म्हणा लागली पळय पुता जर इस्रायल परजेची दळांतली दुकां त्या देवान पुसून तांचे दळदीरपण ताणें पयस केला वय जाल्यार त्या लोकांक दूद आनी मोव वाळच्या देशांत ताणें भितर सरीशें केला वय जाल्यार तो देव आमकां सोडचोय ना आमकां सांडचोय ना. आज म्हज्या मोगाचेर सेम देव ह्या शेनवाराच्या दिसा तुमच्या कश्टाच्या मदें उबें रावन आसा. तुमच्या अस्कतायेच्या मदें उबें रावन आसा. तुमच्या खन बेजारीच्या मदें उबें रावन आसा. एक घडी आमचे दोळे धांपया. आमचो हात आमच्या काळजां दवरया. मागया विशेष सुमेची दैवी सकताचो अनुभव करचे तर मागया. हर एका दिसा ताची सकत आमी अनुभव करया. मोगाळा जेजू आज आमी तुजे लागीं परतून आनी परतून मागता. सुम्या तूं विस्वासी काकूदार दयाळ मोगाळ जावन आसाय. आमी मागता जेजू आयच्या दिसा तुजी अगणी सकत आमचे देवय तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. आमचे उणेपण आमची अस्कत काय आमची इराय पयस कर. सगळ्या वायटांतून आमकां निवार जेजू. प्रत्येक आयसीयूंत आसता वेंटिलेटर आसता मरण चिंतणे लास्ट स्टेजीर आसता कश्टान आसल्या दुकान आसल्या गिराण्यान आसल्या बेजारान आसल्या हाता गेले काम पोंतापण निरासपणां सांपडल्या हर एका तुज्या भुरग्यांचेर नदर लाय. तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. सगळ्या बंदकणींतल्यान सुटका पळय तुज्या स्पिरितान भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आमी हर एक दिसा अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे 22, 23, 24 आमचे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन आर्च डायसिस ऑफ बॉम्बेंत आसल्या हर एकल्या बाबड्यांनी 22 तारखेर कोंकणेन आमचे 4 पाद्रपांचे आराधन बिस्पाचे मीस आसतले. दया करून जण एकल्यांनी ह्या कार्याक हजर जायचे आनी वर्ती गुण जावचे सकत तुमी अनुभव करूंक जाय. तुमच्या फिरगेच्या प्रे ग्रूप लिडरा लागीं कुपानां मेळटात. बाय चान्स मेळना आमच्या 9702957091 कॉल करा. आमी तुमकां कुपानां दितले. आनी प्रत्येक तरां भायर आसली तुमी जण एकलीं ह्या सगळ्या सेलिब्रेशन खातीर मागूंक जाय. तशेंच म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा त्या सुम्यात आमी एक जावन रावया. ताची काकूत आमी अनुभव करया. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. आमेन. हांव आयरीन फातिमा मायेची फिरगज म्यापदांतावन हांव म्हजी पयली साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका डायबिटीस सुरू जावन 22 वर्सां जालीं. गुळयो आनी इन्सुलीन आसा. म्हज्या पुतान ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाडे मागयलें. म्हाका ब्रदरान देवाचें उतार दिलें. कीर्तन 121, इसाया 53, जेरमिया 17:14. आतां म्हजें डायबिटीस नॉर्मल आसा. काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजी उजव्या हाताची 2 बोटां कठीण दूख आसली. दाक्तेराक दाखयलें. दाक्तेरान तुका डायबिटीस आसल्यार गूण जायना म्हणून सांगलें. तुजी बोटां ऑपरेशन जायचें म्हणलें. आमी ब्रदराक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां देवाचें उतार दिलें. हें आमी वाचून आसलीं. आतां म्हजी बोटां ऑपरेशन नासतना गूण जाल्यांत. इतले व्हड आजाप केल्ल्या दुनिया देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदराच्या टिमाक पाद्र्यापाक इनोणे मागल्या पांगडाक सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू. वगळाप तुका सुम्या जेजू. आराधन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. हांव सिल्विया म्हज्या 83 वर्सां प्रायाच्या मम्मीची एक साक्ष दिवंक आशेतां. फाटल्या 1 वर्सा आदीं जून म्हयन्याच्या 21 इसवेंत म्हज्या मम्मीक डायबिटीस पिड्या वरवीं 4 म्हयन्याच्या अवधी भितर दाव्या पांयाचीं 2 बोटां कातरलीं.
उपरांत डॉक्टराच्या सल्लाप्रमाणे 2 सकयल तिचो पाय कतरलो. म्हजी मम्मी सदांच मागण्याची मनीस. तिच्या आंगांत रगत मस्त उणें आसले वरवीं तिचो पाय गूण जावंक मस्त टायम लागलो. ह्या वेळार हांव ब्रदर प्रकाशचें मागणें आयकून आसली आनी हांवें मम्मीचें पिटिशन बरोवन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें आमी सगळ्या कुटुंबाचें सदांच रिपीट करतले हांव. आतां तिचो पाय कंप्लीट गूण जाला. ह्या खातीर काळजांतान धन्यदेवाक अर्गां दिता. आतां आनी एक पाय गूण जेजू गूण करतलो म्हूण बरवसता. परतून पोरमेयाच्या 25 तारखे ती परत अस्वस्थ जाल्ल्या वेळार आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी आतां ती बरी आसा. जेजूची सुवार्ता प्रसार करचें इतलें व्हडलें काम देव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा मुखान करता आसतना तें बऱ्या तरान करूंक पवित्र आत्मो तांकां बळ दिवन दी म्हूण आमच्या सगळ्या कुटुंबाची आमी मागता. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस. हांव युकेतान उलयतां. पयल्यान तांणी देवान दिला चड उपकारा खातीर काळजांतल्यान अर्घ दिता आनी साक्ष दिवंक वेळ केल्याक पश्चाताप पावता. हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या गरजां पासत पिटिशन घालून मागूंक सांगिल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाचें रिपीट करत आशिल्लें हांव. अशें म्हजे थोडे साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हजें पयलें साक्ष जावन आसा म्हज्या भावाची वर्क परमीट विजा जावन ताका बरें काम मेळ्ळां आनी तशेंच म्हज्या मामेची युकेची विजा जावन ती बऱ्या तरान येवन पावल्यांत. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या भुरग्यांची आनी म्हज्या भयणीच्या भुरग्याची. तांकां फाटल्या 4-5 वर्सां जावन हर एका म्हयन्यान शिळताप कंप्ली येवनूच आसली. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सुरू केल्ल्या उपरांत ती आतां बऱ्या भलायकेंत आसात. आनी तशेंच म्हजे निमाणें देव जून म्हयन्यांत वायरल इन्फेक्शन जावन हॉस्पिटलान एडमीट जाल्लें. ती आतां डिस्चार्ज जावन बऱ्या भलायकेंत आसा. म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या हजबंडाची स्पॉन्सरशीप लायसन्स मेळ्ळा आनी म्हजी चवथी साक्ष जावन आसा मे म्हयन्यान म्हज्या पांयाचेर खून तेल पडून पांय जळिल्लो म्हाका चलूंक जायनासलें. डॉक्टरान सर्जरी करचें पडटलें म्हणलें. पूण हांवें देवाचेर भरोसो दवरून हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करत आसतलें हांव. आतां म्हजो पांय विदाउट सर्जरी कंप्लीट रिकवर जाला. अशें धन्य देवान म्हज्या जुनियर सबार आजोबा केल्लांक हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश ताच्या कुटुंबाचेर ताच्या टिमाचेर देवाची धाराळ बेसांवां लाबोवन दी आनी तांकां बऱ्या भलायकेन सांबाळून दवरून दी म्हूण मागता. अर्गां तुका दी जेजू, होगळप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव संतोष कोडयालतो. सर्वेस्वरा देवान म्हज्या थंय केल्या उपकाराक साक्ष दिवंक आशेता आनी म्हजी साक्ष दिवंक गळाय केल्याक पश्चाताप पावता. हांव मुस्तू वर्सांतून म्हजी ओन व्हायकल काणगेजी म्हूण आशेवन आलो पूण जावना. जुलय 2021 म्हज्या मम्मीन म्हाका डिवायन मर्सी मागणे ग्रुपाचें लिंक धाडलें. ताचे उपरांत हांव सदांय तें मागणें आयकून आलो आनी देवाचेर पातेनी दवरून आलो. 2 म्हयन्यां भितर म्हणल्यार ऑक्टोबरान हांवें म्हजें ओन ऑटो रिक्षा काणगेली. आज हांव तातूंतच गोळण आसा. सर्वेस्वरा देवाक जावं स्तुती आनी महिमा. हांव एक मिडल क्लास फॅमिलींत. आमच्या फाटल्यान कश्ट सदांय आसता पूण सर्वेस्वरा देवाचेर पातेनी दवरून मागणी केल्यार सर्व कश्टांतल्यान देव आमकां राखता. अशें मुस्तुपटी म्हाका फायनान्स प्रॉब्लम आयले. त्या जाल्यार हांवें देवाचें उतार साम 121 वाचचें. खंय ना खंय तावन म्हाका पर्याय मेळटा. म्हाका एका कंपनींत पेमेंट बाकी आलें. हांव सदांय डिवायन मर्सी ग्रुपाचे मागणी आयकतना देवा लागीं मागून आलो आनी आतां त्या कंपनींत म्हाका 50% पेमेंट मेळ्ळा आनी 50% दिता म्हूण त्या कंपनीन म्हाका भास दिला आनी तेय म्हाका मेळटलें म्हूण हांव पातयेतां. कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतारान तितली सकत आसा. हांव सर्वेस्वरा देवाक अर्घा दिता आनी वाखणता. म्हज्या थंय इतली आजापा केल्याक आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाचेर देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता आनी तांचे तावन देवाची उतरां सगळ्या संवसारान प्रसार जावन दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया.